घराकडे रय तिका लागोनी तिका परत भरपूर सुपार जावन परत किल्लोन काड भरपूर काढ माती आता सारखी एवढी झाला माती शेणता सगळे यो यो बाबा यो बाबा ओल्ड वर्सेस नी यो रे तू एक दी मरे अरे मी नमगे प्रोफेसर उरले अरे कोण पडणार आहे पुढे का इथे पुढे त्या साईडी इले माहिती किती शेण बी घालपाचे अरे ती कुद्दीची माती यो तुझा जो यो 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 टाइम अंकना ओ आमचो विशांत भाऊ अरे पेंटिंग घातली पहिले पेंटिंग घातली पहिले सांगपा म्हळ्यार वन महोत्सव हो आमचो निसर्गाचो एक बहुमूल्य असो हो एक भाग आसा जेणे करून ही झाडां रोवप आमी प्रत्येक लोक जे आसा हे गांवांतून जाल्ले आसा अशे झाडां पेडांतून जाल्ले आसा आज वन महोत्सव म्हणून आमी साजरो करता वन महोत्सव म्हळ्यार वन म्हणटा आमी वन म्हळ्यार आमचें एक मन शांत करपाचें एक अशें वातावरण म्हळ्यार हे झाडां ते झाडां पासून आमकां संपूर्ण आमकां जिवना लायफा आमकां खूब हेजो उपयोग आसा वन महोत्सव प्रत्येक तरेची आमकां फळां दिता तेजी आमी लाकडांय बी यूज करता घराक तेजे आमी खूब वापर करता आनी वखदा खातीर औषधी आमी तयार करून तेजी आमी आमचें आरोग्य निरोगी दवरता आनी खंय आमकां वत लागलें धूप लागलें आमी ते झाडाची सावळी घेता आनी अशे झाडांतून आमकां खूब फायदेसो आसा म्हणून झाड आमचे माय बाप तोडू नाका लागेल पाव अशें आमकां मुळां साकून शिकयल्लें आसा सगळे विद्यार्थ्यांक शिकयल्लें आसा हो स्लोगन जर सगळ्यांक जर मनां धरून जर हो आमी वन महोत्सवाचो जर वनां जर सांबाळून दवरलें जाल्यार आमचो पावस सुद्दां जर आमकां जें उदक म्हणून मेळटा तें उदक पसून ह्या झाडां पेडां पासून आमकां सांठोवन उरता आनी आमी तेजो खूब काळ तेज्या उदकाचो आमकां वापर मेळटा अशी ह्या झाडां आमी सदोदीस सांबाळून दवरपा जाय केन्ना कट करची न्हू ऋषी मुनींनी सुद्दां अशेंच ह्या झाडां मुळां बसून भक्ती केल्ली संन्यासी केल्ली आनी तेणी अशेंच हे सगळे औषध तयार करून आमकां सगळ्यांक घरोघरी पोच करून तेणें आमकां सगळ्या ह्या झाडां पासूनच आमकां फायदो करून दिल्लो आसा म्हणून सगळ्यां कडेन हांव विनंती करतां सगळे जना कडेन हांव विनंती करतां सगळे भारताच्या लोकां कडेन विनंती करतां की झाडां आमी जाता तितली सांबाळून घेवया झाडांचो आमी खूब वापर करया झाडां लावया भरपूर लावया आनी आमची भारताची जी शान आसा जो नेचर आसा तो खूब मोठ्या प्रमाणे आनंदान उत्सवा वाडोवया वन महोत्सव म्हणटात 1 ते 7 तारीख सुद्दां वन महोत्सव आसा आनी वन महोत्सव हो प्रत्येक शाळे भुरग्यांनी स्कुलाच्या भुरग्यांनी अशें चालूच दवरचो आनी हें जर तर चालू उरता जाल्यार आमचे मेन म्हणल्यार शिक्षक आसा तेणी हो हें करपा जाय आनी हितून भितर कितें जालां आमची शाळेन जी बाई आसा शाळेची ती बऱ्यात बरें काम करता आनी अशेंच हांव बाकीच्या शाळांक हें करपाक सोदता की ही आमची बाई आसा ती शिकयता पळय झाडां रोवपाक बी तशेंच बाकीच्या बाईंनी बी तांकां बाकीच्या शाळेच्या भुरग्यांक सांगचें आनी गव्हर्मेंटान बी तांकां एक हें दिवचें शाळे बाईक तांकां की भुरग्यांक झाडां बाबतीन कशें रोवचें कशी ती वाडोवची अशें म्हणून एक तांकां एक ट्रेनींग दिवची अशी म्हणून आता तुमकां दिसना की 1 ते 7 तारीख म्हळ्यारच वन महोत्सव आसता आनी त्याच दिसांनी झाडां रोयता लोक सो तुमकां दिसना की वर्सभर खंय तरी वेगवेगळ्या ग्रुपांनी मेळोन खंय तरी झाडां रोवपाक जाय अशी पळय आज जालां कितें झाडां बाबतीन झाडां रोवपाचें तें व्हड करपाचें कोणाची इच्छा ना अशें पळोवपाक गेलें जाल्यार हे आमच्या रानांतले एरियेक चलता हें झाडां रोवप झाडां हें करप हें बाकीचे बी हितून हें जावपाक जाय खंयचे सिटीनी बी आतां एक शाळे सायडीन चिकवाचें झाड रोयलें आंब्याचें झाड रोयलें जाल्यार हीं अशीं झाडां रोवन
भुरग्यांक हें करपा जाय, प्रोत्साहन दिवपा जाय आनी अशें करून झाडाची उत्पत्ती वाडोवपा जाय. तुम्ही नेचरा वाचोवपा खातीर तुमचे जे सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा थंय तुमी झुजतात. सो तुमी कितें सांगपा सोदता हे जे एक आयच्यान जे वन महोत्सव सुरू जाता तेजे वयल्यान? पळय माझी 10-15 वर्स सुमार जाली हांव नेचराकूच खूब काम करता. नेचर नर्सरी करता, झाड विकता. हे म्हाज्या हातींनी हजारांनी झाडां हांवें किल्लोन नेचरा खातीर दिलेलीं आसा आनी हांवें झाडां स्पॉन्सरूय केलेलीं आहा. हांव इतल्याच सरकाराक रिक्वेस्ट करता आनी सगळे ल्हान ल्हान भुरग्यांक सुद्दां रिक्वेस्ट करता की झाड मारप मातशें कमी करा. एक झाड मारल्यार ते झाडा फाटल्यान एक झाड लावपाकूच जाय. आज वयत थंय दिसता की म्हाका झाड मारप चड दिसता पूण लावप कमी दिसता. म्हणून हे ल्हान भुरग्यांक आमी शिकवण दिवपा जाय की एक मनशान एक झाड लावपाकूच जाय. सो आयज तुम्ही हें केला सगळ्या शाळेच्या भुरग्यांक घेवन. सो तुमचो आतां तुमी स्वता एक नर्सरी चलयता. सो तुमकां दिसना की हे भुरग्यांक खंय तरी मुखार व्हरोन या हेच भुरगे न्हू दुसरे भुरग्यांक खंय तरी झाडां लावपाचें प्रशिक्षण दिवपाचें आनी तांकां मोटिवेट करपाचें? हय म्हाका आतां आमगेली शाळेची बाई आसा. ही बाईन ल्हानपणाकूच आसतना झाड लावप, झाडाचे कितें कितें फायदे आसा, झाडाचो उपेग कितें आसा हे ल्हानपणीच्यानूच भुरग्यांक समज शिक्षण दिता. आज समज भुरगीं आमची सारकी जातली ती बी तेंच्या भुरग्यांक शिकयतली. तो प्लस पॉयंट जायत वयतलो. नेचर जाता तितलो आमगे बरो डेव्हलप जातलो. आनी तुमकां खबर आसा ऑक्सिजन कोरोना टायमार ऑक्सिजन कमी पडून हजारांनी लोक मेलो. हे अशी फुडें अशें जावपा जायना. ऑक्सिजन खूब कमी जायत वयता.